मानता तोशेंच उलोय। 16 फेब्रुवारी 2022 बावाटाची पोरगोटनी। हाँ पोरगोट करता की हाँ एक पेकोणार। हाँ नाजूक असा मुझे सोर भोवतणी कोणाक आधार जाय तांका। हाँ खाला पडलोल्यांक वयर काडटा, तुटलोल्यांची भरपाय करता आनी वाट चुकलोल्यांक धीर दिता। हाँ काकलुतीन आनी दयाळपणान बोल्ला। हाँ फकत मिलाग्र्यो पळेना पूण जायत्यांच्यो मिलाग्र्यो जाता। दाखोवन ताका देवाचो मोग आनी दयाळाय सगल्यांक हाँ वेता थंय। ही म्हजी परगटणी देवीक भलायकेची उच्चारणी। हाँ मोहिमेचे जिविताक तोल्लेले आसा आनी म्हजे भितर सगले आसा जे म्हाका गरजेचे सुफळ जावपाक आनी जियोपाक एक सारके भलायकेन आनी जोयतान ह्या संवसारान देवाचे मोहिमेक। हाँ ह्या संवसाराच्या अदीक वायटपणाचेर आनी नाशपणाचेर वयर उंच जावन आसा आनी हाँ निरंतर बिळाळ घेता जिविताच्या क्षेत्रान आनी मोहिमेन जी देवान म्हाका थारावन दवरल्या। संवसाराची बुन्याद घालचे पयली जेजूच्या नांवान। हाँ जे उचारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता। हाँ शक्तिवंत आसा, हाँ बरे भलायकेन आसा, हाँ आशिर्वादान बोल्ला, हाँ बोलिश्ट आसा, हाँ देवाचे कृपेन माकलोलो आसा। म्हाका सुटका फावो जाल्या, हाँ देवाचे अपुरबायेचो, देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा। जे कितें हाँ पळोवंक सोदता वो म्हाका जाल्ले जाय तेच हाँ उलयता उचारता। हाँ एक भोव मोलादीक बी, हाँ म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ जमनीर रोयलोलो आसा। हाँ काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता। हाँ रोसरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा। जाणट्या पिरायेर पासून हाँ जिवाळ आनी तेजवंत आसा। हाँ भावून वचोना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हाँ कोत्ता ते फळादीक जाता। जेजूच्या नांवान सगलेंच म्हज्या बोऱ्या खातीर घडून येता। सगले आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान म्हाका मेळटात। हाँ एक आत्मो, म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा। म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता। म्हजे मन ते हुकूम आयकता, मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचे सांगणें पाळटा। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता, देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता। दर एका म्हज्या कुडीच्या बागाक हांव देवाचें जिवीत उलयता। हांव म्हज्या मनाक सांगता, जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल। हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक मसलांक देवाची शक्ती आनी गोरताय आसा म्हूण उच्चारता। म्हजें काळीज बरे गोठायेन चलता। म्हजे लंग्स बरे तरेन स्वास घेतात आनी वायू घेतात ते सांबाळटात। म्हजे किडनी लिव्हर आनी पॅनक्रियास सारके चुकय नासतना आपलो वावर कोत्तात। म्हज्या रक्ताच्या दर एका तेंब्यान देवाचे जिवीत आसा। म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर गोट आसात। म्हजी बोटां आपलो वावर बेस बरो कोत्तात। म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ स्पश्ट दिश्टी पडटा। म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता। म्हजी कात सुलसुलीत रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या। म्हजे रोल्लेर खूब केंस आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक खुकूम घालता आपल्या जाग्यार गोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या बागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालता। म्हजे दांत दांतांची हाडां गम्स गोट आनी निरोगी आसात। रक्ताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता।
रोगतातले सगले सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके कोत्तात। म्हजे जिरवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरे कोत्तात। तशेंच सगलो पोटातलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपटी भायर उडयता। भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको कोत्तात। भुरगे जल्माक हाडपाचो कुसवो बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर कोत्ता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला। आनी सगले तरेचे रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडींत हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता। जेजू ख्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पूत जेजू ख्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पवित्र आत्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। शालोम।